मोगशा बाबा नानी बहनी नो तुमका समेस्तांक कार्मेलीत ह्या सखांचे नावी मोगासो प्रणाम। तशेंच कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या दिसपोरत्या नियाळाक स्वागत। आज ऑगस्ट म्हयन्याची 12वी तारीख आनी आयच्या दिसा आमी भगवंत फ्रांसिस दे शांताल धर्मीक हेचे स्मरण करता। तशेंच आज सद्या काळाच्या 19व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तर आनी आंतरराष्ट्रीय युवासनाचो दिवस ह्या बाबतीन सर्व युवासना खातीर आमी प्रत्येक तरान मागोंक उडास दवरया। सर्व युवासनाक जेजू आपल्या सत्तेन भरून दी आनी तांकां सर विघ्नांतलें अणवारांतलें अपायांतलें पिड्यांतलें राखून दी म्हण आयच्या दिसा प्रत्येक तरान मागया। मगाचे न्हू त्रियेक देवाक मान करन थोरी आड आमी प्रारंभ करया। बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन। बाबा भयणीनो देवाच्या उतरासून याळ करचे खातीर देवाचे उतर आमी आयकोव्या। पयले वसाप आमी आयकता जाल्या जोशवा अध्याय 3 वळ 7 11 आनी 13 17 पर्यंत। बुक ऑफ जोशवा चॅप्टर 3 वर्स 7-11 एंड देन 13-17। सर्वेस्पराण जोशवाक म्हळें आज हांव तुमकां सगळ्या इस्रायला मुखार वर्तो करतलो आनी ह्या वरवीं जशें हांव मोयजे सुवें आसलो तशें तुजे सुवें आसा म्हणून सकड वळखून घेतले। सोल्ल्याची पेट ववयतल्या ह्या जगांक तुवें अशें सांगूंक जाय तुमी जोरदानाचे तडेक पावतच तुमी जोरदानांतच रावंक जाय। देखून जोशवान इस्रायलकांक म्हळें लागीं सरा आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची उतरां आयका। आनी जोशवान म्हळें जिवंत देव तुमचे मदें आसा म्हणून तुमी ह्या वरवीं समजतल्यात। सगळे पृथ्वेच्या सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची पेट तुमचे फुडें जोरदानांत वेतली। सगळे पृथ्वेच्या सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची पेट ववयतल्या ह्या जगांची फावलां जोरदानाच्या उदकांत दवरतच वयर थावन वळोवन येतले उदक बंद जातले आनी एकच रास जावन उबे रावतले। जोरदान उतरचे खातीर लोकान आपले तंब खाडले आनी सोल्ल्याची पेट ववयतले ह्या जाग लोकां मुखल्यान गेले। सोल्ल्याची पेट ववयतल्या ह्या जागांनी जोरदानाचे तडीक पांय पावन आपले पांय उदकांत लायतच लुवण्याच्या सगळ्या काळार जोरदान बरोवन सगळ्या तडी वयल्यान उमतोता वयतान वळोवन येतलें उदक बंद जालें आनी एक विस्तार सुवातेचेर जरेतनाच्या कुशीन आसलेल्या आदाम शारा लागी रात जावन रावले आनी आराबाच्या मेटाच्या दर्याक सकला वळोवन येतलें उदक संपूर्ण सुकलें। लोक जेरिको मुखार जोरदान उतरून गेलो। सगळी इस्रायल परसा सुके धरणी वयल्यान उतरून घेताना सर्वेस्पराच्या सल्ल्याची पेट ववयतले ह्या जात सगळे राष्ट्र उतरून वेचे पर्यंत जोरदाना मदले सुके धरणीर हालनासतना उभे रावले। देवाचे उतर हे देवाचे वड उपकार। क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या बवनो आनी भयणीनो थोडे कडेन आमी बरयल्लें वाचलां अशें आसता इफ गॉड इज विथ अस हू कॅन स्टँड अगेन्स्ट अस। इफ गॉड इज विथ अस हू कॅन स्टँड अगेन्स्ट अस। जर देव म्हजे पक्षक आसा जाल्यार म्हजे विरोध रावतलो कोण। भविश्या आयचें पयलें वाचप हो संदेश आमकां दिता। इस्रायलाचो लोक यावे या लोचीव
तांचे संगत आसलो तांच्या पयनार ताणें तांकां संगत दिलो मात्र न्ही तांच्या कश्टांच्या काळार तो तांचे संगत आसलो आनी ताचें एक आनी एक उदाहरण म्हणलें परी आज आमी वाचलें. सुरवेरच देवू जोशवाक म्हणटा जशें हांव मोयशेक ताच्या संगता रावून ताच्या संगता झूज मारून इज्रायली लोकांक शबितायेन थांब्या दर्यांत पांय भिजनासतना आपूण हाडलें गी तशेंच मुखारी हांव तुजे मुखार रावतलो. तुजे जशें मोयजे संगता हांव आसलो ताचे थावन ताचो अधिकार तुका आयला म्हणटच तुयी मयचे परी जातलोय. ताचो अधिकार मात्र न्ही ताणें पातयेल्लो देवी तुजे संगता आसा म्हणून लोकांक कळी जावचे खातीर ही एक आजाप देव करता. आनी त्या देखून आमी आयकलें की मोगाच्या भवाने भयणो जोरदार न्हय ते लागीं पावताना लोक खालो बुदो जाले आनी थंयसर आमी आयकलां त्या वेळार जोरदार न्हय बोरण उमतोताली लुणेचो वेळ आनी त्या देखून बरोवन सगळ्या काळार थडी वयल्यान उमतता तशी आसली आनी स्वाभावीक जावन लोकांक ही न्हय उतरचें कशें कशें आमचें पयर मुंदरसून व्हरचें म्हूण चिंतून तें आसतासतना हांगासर देव तांच्या आदाराक येता आनी म्हणटा पयलें जो कोण याजाक सोल्ल्याची पेट घेवन मुखार येता तांणी पयलो पांय पयलें पावल जोरदान न्हयत दवरिचे आनी तक्षेन न्हय उदक वांटे जावन वयलें उदक एकडे रास जावन रावतलें आनी अशेंच घडलें. सगळो इज्रायल लोक उतरोवन वेता म्हणसर याजाक जे कोण सोल्ल्याची पेट वयतले ते जोरदान न्हयत रावले आनी तांकां म्हणजे इज्रायल लोकांक उतरोवन वचोंक एक बरी वाट सुकी धरन थंयसर मेळ्ळी. मगाच्या भावा आनी भयणो हे आयकोन तूं आनी हांव सांगूंक पावनेंगी इफ गॉड इज विद अस हू कॅन बी अगेन्स्ट अस. जर देव म्हजे संगत आसा जाल्यार म्हजे विरोध रावतलो कोण. मगाच्या भावा आनी भयणो जर देव चिंतीत आनी इफ गॉड विल्स देवान म्हण केलें जाल्यार आमी सदांच जैत देवंत जातलें म्हणल्याचो उल्लेख ह्या वेळा मगाच्या भावान भयणीनो आमी करूंक जाय. आनी ते देखून ही आजाप जाल्लें पळोवन किर्तनकार कितले भोव अपुर्बेन आमकां हांगा सांगचें आमी आयकता तो बरयता हे साबोरा कितें जालें कित्याक तूं पळण दवलोय आनी तूं योगदाना कित्याक तूं फाटी परतली पर्वतानो बकऱ्यां बरी गुड्या दोंगरानो शेळ्यां बरी तुम्ही उडो नसल्यात न्हय. म्हणजे पर्वतू आनी गुडे दोंगरू शेळ्या आनी बकऱ्यां बरी संतोशान उडो नासले कित्याक देवान केल्ली महिमा आजापान ताणी पळयली. मगाच्या भवान बेरिनो आमी कितें करूंक जाय आमच्या जिवितांनी थोडे पटेन जायते बरी जोरदान न्हय बरी थांब्या दर्या बरी कश्ट आणवरां येतात वळोन वळोन येतात बरोवन उमतोतात जशें जर्दान न्हय बरोवन उमतोताली तशेंच कश्ट नश्ट आमच्या जिवितांत बरोवन वळोन उमतो नासतात. पूण आमी कितें करूंक जाय सोल्ल्याची पेट वरून मुखार गेल्ल्या ह्या जाका बरी आमी पयलें वचूंक जाय म्हणजे म्हजे थंगी आसचो तो बवार्थ आमच्या मुखल्यान वचूंक जाय. जर म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं भवार्थ आसा मगाच्या भवान भिन्नो आजापांक घडटात म्हणून आदले बटी सुमार तेंपा पोरी हांवें सांगिल्लें. आज परत्यान तस्सो उल्लेख हांव करूंक शकता भवार्थ आसा जाल्यार आजापां आपापिंच घडटात कित्याक भवार्था वरवीं मात्र आमी देवाक मिसवंक साध्य. आमचें जिवीत आमी उतरूंक आसा एक पयन आमी करूंक आसा आनी हें पयन आमी करता आसतना एक न्ही दोन न्ही तीन न्ही चार न्ही जायत्यो जोरदान न्हय आमच्या जिवितांत येतल्यो.
पण हर एक नई उतरूच्या पहिले आमचं भवार्थ घट असं झाल्यार आणि आमच्या भवार्थाक बोळ असं झाल्यार मग अच्छा भावा भयणीनो आम्ही कित्याकच भिवचे नका कित्याक देव आमकां शबीतायन आणि सोबीतायन न्हंयच्या पलतडी म्हणजे जिवीताच्या पैनाच्या पोंताक आपण वरतलो सर्गां सर्गी बंदराक आमकां पावन वरतलो जर आमच्या जिवेंत भवत ना जाल्यार आमी जोरदार न्हय बरी गळगळोन गळगळोन बुळबुळोन रडतले हांव आनी एक जोरदार न्हय आमच्या जिवितांत स्थापित जातली. आमच्या दुखांच्यो जरी सुखच्यो नात बगार दुखांच्यो जरी न्हयो जावन परिवर्तन जातल्यो पूण जेन्ना भवार्थ म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत आसा मगाच्या भवा आनी भयणीनो थंयसर संतोश येतलो आनी आमी किर्तन घरा सांगी पत्त्यान सांगूंक सोदतले हांव कित्याक हे कश्ट आपोपेच मायाक जाले कित्याक ही आडवारां म्हजी तान पळण गावली आनी हाका जाप म्हजो भवार्थ आनी हांवें भवार्थ दवरलेलो तो देव मगाच्या भवान भयणीनो मैसेक देवान सांगून घालूं ना जोशवाक देवान सांगून घालूंक ना तांकां आयिल्ले कश्ट तांकां आयिल्ली ती पांतवां आव्हानां तांकां आयिल्ली ती चॅलेंजस जायती आसली पळोवन ते घट्ट रावले थिरार रावले आनी देवाचेर ताणी फातयेनी दवरली आनी ते शबितायन आपल्या परजेक इस्रायल परजेक बसयल्या गांवाक पांव करूंक पावन पावंक सकले. तर आयच्या दिसा आमी मागया तस भावार्थ तस धैर्य तस भरवसो आमकां हर एकल्याक च्या दिसा जिजू फावो करुनी म्हणून आमचे मागणे जावं दी. बोमगच्या इश्टनो आयचे किर्तन दोन उदकाच्या गडिता विशयंत उल्लेख करता. उदकाक संबंद जाल्ली गडितां आनी ही दोनी गडितां इज्रायल पोरजा बसयल्ल्या गांवाक पोयन करच्या संदर्भार वाटेर घडलेली जावन आसात. एक गडीत सकडांक कळीत आसचे प्रमाणे तांबडो दर्यो दोन वांटे जावन सुक्या धरणींतल्यान इज्रायल पोरजेन पोयन केल्ले. दुसरें गडीत आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्ले योर्दान न्हंय दोन वांटे जाता आनी ताचे मदल्यान सर्वेस्पराची आर्क पेट वेता. भोवन आनी भयणीनो इज्रायल पोरजेक मुखार वचूंक अडखळ कशें आसली योर्दान न्हंय आनी थंबडो दर्यो देव आपणाचे सल्वासवाचे एक हातेर कशें वापरता आनी लोकांक न्हंय तशें दर्या मदल्यान शाबीतायेन मुखार व्हरता. ही जावन आसा देवाची सकत देवाची महिमा. तर आतां हें किर्तन ही चिंतना मोतीन दवरून आमी मागया. श्लोक सर्वेस्पराक जे जे सर्वेस्पराक जे जे जेदना इज्रायल परजा इजिप्तांतली भायर सरली जेदना जाकोबाची भुरगीं पोरक्या लोकां मदलीं सुटून आयलीं तेदना जुदासो प्रांत जावंक पावलो देवाचें मंदीर आनी इज्रायल परजा जाली ताचें राज. सर्वेस्पराक जे जे हें पळोवन दर्यो पळून गेलो योर्दानय पाटी परतली पर्वत बोकऱ्या बरी गुडे दोंगर शेळयां बरी उडोवंक नासूंक लागले. सर्वेस्पराक जे जे ए सागोरा कितें जालें कित्याक तूं पळोवन दावलोय आनी तूं योर्दना कित्याक तूं पाटी परतली पर्वतानो बोकऱ्या बरी गुड्या दोंगरानो शेळयां बरी तुमी उडोवन नासल्यात न्हय. सर्वेस्पराक जे जे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीं तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन.
कोवीड पिडेतावन कष्टतल्यां बसोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासनातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी चलोवन व्हरताय. ह्या व्हरत्या देण्या बसोत आमी तुका अर्कां दिताव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घया वरवीं आमकां बोरींग केलीं. आज संवसाराच्या चराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां वेगीन गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासनीक जिवीत लाबय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरोध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबलो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जाव म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोसनिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाची कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकारींनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबातावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासतां दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोवच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबूं दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पोवीत काळजा कश्टांतल्यांच्या भुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी भुसावण लाबय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मुनशाच्या भुरग्या सांगाता राव सो मुजो संतोस म्हणटा सोमी. जेजू मुनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मुनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हळें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मुनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवन जेजू पाळका, तुजी सर्व पदवी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या,
तुझे नाव पवित्र जाऊं, तुझे राज अमका येऊं, तुझी कुशी सरगार जाता तशी सुमसरान जाऊं। अम सोदीस पोटो ग्रास आज अमका दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं। आम सोदीस पोटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमेन। नमान मुरये कुर्पेन भरल्ले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू। भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी। आमेन। आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो, आनी देवासो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेजू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणें। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेजू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणें। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां। आमेन। जेजू बाळका आमचेर बेसावंक घाल आनी आयक आमचे मागणें। ये अजपांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळसांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव। तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी। काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड। बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वता। आमेन। अर्गा मागणें। ये भोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव। तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गा पेटोवंक आमी आयल्यांव। तुज्यो काकुळती आमी वर्णी दिल्यांव। तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार। आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव। तुज्या आजपाच्या इमाजी मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी। सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनांतली दैवीक मसत सोडून दीत। सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू। आमेन। देवासो आशीर्वाद मागून घेवया। सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं।
तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो, तुमच्या पाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो, तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद देव। सो बापा आनी पवित्रत्मे सोवें जियेता आनी रास करता सस्नाच्या सस्नाक, आमेन। बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन। भवन निबडिनो, तुमचे सुमेस्तांचे नावे, मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा। आयसो नियाळ तांणी आमकां फोव केला। तशेंच आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा। प्रतीक जावन जेराल्ड क्रास्ता लोरेटो बोंटवळ टाउन, स्टुअर्ट इयान मिनेजस कारकळ हिरगण टाउन, स्टेला रोड्रिगस कुवेट टाउन, असुमता लोबो मूडबित्रे टाउन, हेलेन नोरोन्ना पांगळा शंकरपुर टाउन, ईशा डिसूजा कारकळा उडुपी टाउन, केत फर्नांडीस कुवेट टाउन। तुमकां सुमेस्तां, जल्म दिसाचे सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा। देवाची आशीर्वादां तुमचेर, तुमच्या तेसवांचेर आमी मागता। ते सांगता देवदीन जोकिम क्रास्ता नारंपाडी कासरगोड आनी सेलेस्टीन मिनेजस मुंबय हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशीं फावो करनी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा। तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायेचो दीस मागता। पहले परत मेळया, मोगसो।